हमें दामोदर नरसिंह भेंडे हमें वॉर्ड नंबर 2 या वॉर्डांतल्यान फॉर्म भरला काल. सो म्हाका लोकांनी खूब हें सपोर्ट आसा. तशेंच हांवें जे गांवांत कोणी जे कोणी कोरोना इतले काउंसिलर येवन गेले म्हाका कितें नावे करून गांवचो उदरगत करपाची एक इच्छा आसा, ती हांव पूर्ण करतलो. हांव बाळकृष्ण होडरकर. म्हाका लास्ट टायम लोकांनी वॉर्ड नंबर 11 बेतकेगड ह्या वॉर्डांतल्यान खूब मतांनी निवडून दिल्लो. ह्या फाटी हांव परतून सेम वॉर्डांत रावतां, पूण ह्या फाटी बेतकेगड हो वॉर्ड 11 नंबराच्या वाट्याचो 14 नंबर वॉर्ड जाला. आनी लास्ट टायम हांव गेल्या फाटी लास्ट टायमाक चेअरपर्सन आशिल्लो. सो ह्या फाटी परतून एकदां इलेक्शनाक रावपाचो हांवें विचार केला. सो सगळ्यां कडेन मागता की तांणी म्हाका हॅल्प करचो, आदार करचो, आनी अनेक टर्म ते निवडून म्हाका दितले अशी म्हजी इच्छा आसा. आनी हांव अशी आस्पाव दिला. आज वार्ड नंबर 6 ह्या जाग्यार हांवें फॉर्म भरलेले आसा. आमच्या वाठारांत लास्ट टायम लास्ट 5 वर्सांनी आजून पर्यंत कांय डेवलपमेंट जालो ना, ताका लागून सगळ्या लोकांच्या आग्रहा खातीर आयज हांवें फॉर्म भरलेले आसा. म्हाका डेवलपमेंट करपाची खूब इच्छा आसा आनी गांवांत हांव डेवलपमेंट करतलो हें 100%. हांव नंदेश देव वस्त कुडचडे काकोडा मुन्सिपाल्टी वॉर्ड नंबर 1 जो आसा श्रीफोर्ड बागवाडा ITI खामामाळ ह्या वॉर्डांत आयज नॉमिनेशन फॉर्म भरला. म्हाजो एकूच उद्देश की कितें तर बरें करून दाखयतलो. आतांच म्हणना की आतां डॅवलपमेंट करतलो अशें म्हणून तितून एक मना आसा तोड तो हांव पयलीं पसून करून आयलां. एक दिसलें सगळे आमचे वोटर्स जे सपोर्टर्स आसा ते सांगले की तुमी भरात. आनी अन टायमार हांवें काल सगळे फॉर्मेलिटी करून फॉर्म भरला. आनी सगळ्या वोटर्सां कडेन हांव मागतां असोच आशिर्वाद आसूं तुमचो. Subscribe now and press the bell icon.